माझ्यान मोठ्यान न्हू नमस्कार, तनुज अडवलपालकर. आज आम्ही एक ग्रुप आमचो मेडशेचो आसा, आमी मेडशेकार म्हणून, जे सगळे आज जे मेडशे स्प्रिंग म्हणजे झरी कडेन आयिल्ले आसा. आमच्या बरोबर आज रोटरी पेंजीम रिव्हिएरा तांचे अध्यक्ष आनी तांचो ग्रुपूय आमच्या बरोबर जॉईन जाल्लो आसा. आज ही संकल्पना जी आसा, जी आमी हांगासर हे झरी कडेन सगळे क्लिनिनस ड्रायव्ह करया म्हणून ही संकल्पना, ही आयडिया आयली आमगेले निलेश बाबाच्या तकलेन आयली, निलेश खांडेपारकर. आनी तदनंतर आमी सगळ्यांनी विचार केलो की बाबा आमी आतां फुडें सरपाक जाय, क्लिनिनस ड्रायव्ह म्हणजे आमगेल्या विलेजीन कितें तरी बरें जावपाक जाय. तदनंतर आमगेले अमित पालेकर बाब ताणें भरपूर सपोर्ट दिलो आनी सांगलें की लेट अस डू इट म्हणून. तशाच पद्दतीन सगळे आमगेले जे आतां जॉन बाब आसा, मागीर एडवीन आसा, जेरी आसा, आमगेलो नेवीस बाब आसा, हे सगळे एकी कडेन आयले, बायलां सुद्दां एकी कडेन आयलीं. तांच्यांनी थारायलें की क्लिनिनस ड्रायव्ह करपाक जाय. आनी त्या पद्दतीन आज आमी सगळे विलेजर्स म्हणजे मेडशेचे सगळे विलेजर्स आनी जे आमगेले रोटरी क्लबाचे जे आसा ते सगळे एकी कडेन आयिल्ले आसा. आनी हाज्या फुडें आमी थोडे फार जे क्लिनींग केलां आतां अजुनूय फुडें करपाचें आसा. तशेंच आमी काही भागांचेर कॅमेराज लायल्या, ते हिडन कॅमेराज आसा. तातूंत आमकां पंचायतीचो सहकार्य आसा, जेणे करून कोणी हांगा येवन अळशीक आनी मस्ती करची न्हय म्हणून हे कॅमेरा आमी लायिल्ले आसा. मातसो वायफायचो हियर एंड देर प्रॉब्लम आसा जायत, पण ते रेकॉर्डिंग व्यवस्थित जातले. धन्यवाद. अमित बाब. देव बरो दीस दिवं सगळ्यांक. म्हाका दिसता पयले फावट सगळे मेडशेकार, इनफॅक्ट इरिस्पेक्टीव ऑफ वॉट एवर आवर बिलीफ्स आर एंड फेथ इन पॉलिटिकल पार्टीज, वॉट एवर कितें आसता कुशीक धरून सगळे मेडशेकार एकठांय जाल्या. आमची दिसान ही ग्लोरी जी लूज जाल्या पळय मेडशेच्या झोरीची, PWD मिनिस्टर, WRD मिनिस्टर सगळे येवन करून गेले, पळोवन गेले आनी सांगून गेले की ही गजाल चेंज जातली म्हणून, बरी जातली म्हणून. पूण खंय तरी झरीची ग्लोरी शेणल्या आनी ती सोदपा खातीर, तिका परत तेजी ग्लोरी परत दिवपा खातीर आमी सगळे मेडशेकार एकठांय जाल्यात. हांव पयले सुवातेर आमच्या सगळ्या मेडशेकार भाव भयणांक देव बरें करूं म्हणटा की तांणी आपूण जावन एफर्ट्स घेतले हांगा. इट इज नॉट अ मोमेंट विच इज इनिशिएटेड बाय एनी वन ऑफ अस एक्चुअली, इट इज अ पीपल्स मोमेंट. And I think when people decide to change the village, change the lost glory of the village and bring that glory back to the village, it will change lot of things. It will bring the projects not only for cleanliness and other things that we are going to do. That assurances come from by Tanvi. आणि म्हाका दिसता जर जेन्ना was first program and first event of आमी मेडशेकार जो ग्रुप आमी म्हणून केला पळय ताजो, and overwhelming response जो आज पळयत जाल्यार हो वाडत रावतलो. मेडशेन बरें काम करपाची हातूंत भितर ध्येय आसा. द होल इंटेंशन इज टू गेट पीपल टुगेदर एज अ पीपल्स मुवमेंट फॉर ब्रिंगींग बॅक द ग्लोरी, एज आय सेड, टू मेडसेज विलेज, which was known for wrong reasons. I think that is wiped off, but Mercedes is blessed with a lot of nice places and spots which are hidden gems of Goa, and the whole zest is to get this hidden gems to people of Goa, that people know Mercedes as a village of peace, prosperity and loving people. Hi, I am the president of the Rotary Club of Panji Riviera. We have been associated with various causes related to the environment. It is one of the focus areas and thrust area of Rotary International. So when Amit came forward and he said this is something we want to do, our club was more than happy to associate with it. Anything related to supporting and giving a better environment to the citizens of Goa, our club is always looking forward to help. So all our support for all the causes for Ami Medsekar when it comes to supporting the environment. Ma'am, any message from your side to keep the nature clean for the people? First and foremost, let's try to make effective use of plastic. I'm not saying don't use plastic because it's indispensable, but make effective use of plastic. Avoid wherever it is possible. Don't unnecessarily waste water, and do everything possible as an individual to save the environment. हाज्या नंतर कोणी विचार करतलो की तुम्ही क्लिनिनस ड्रायव्ह केल्यानंतर फुडें कितें. काही लोकांचे प्रश्न आसात, तांकां इतलेंच सांगूंक सोदता की आमी काल हांव आमगेलो एक्स सरपंच प्रमोद कामत ताजे कडेन उलयलो आनी दोगांयनी आमी काही गोष्टी डिसायड केल्यो. त्यो आमी बाकीच्या म्हऱ्यान वचून डिस्कशन करूं ना, पण तांचें मत अशें आसा की थंयसर आमगेले स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीक सांगून हांगासर एक आर्टिफिशियल वॉल घालची, जेणे करून हांगासर ट्रेकिंग आनी तें वयर क्लायंबिंग बीन जाता पळय तसलो प्रकार कितें जावचो, जेणे करून ही वस्त पेड्यार जावची न्हू, झर पेड्यार जावची न्हू, आनी हाजो वापर सदोदीत जावचो.
आणि नॅचरल तागेलें जें कितें आसा तें तशेंच उरचें म्हणून काहीतरी स्पोर्ट्स ऍक्टिव्हिटीज थंयसर बारीक सारीक जावच्यो जेणे करून हांगासर कितें इलिगल कितें म्हणजे अशें खंयच्या खंय कितें जावचें न्हू हो आमगेलो फुडें प्लान आसा. तो पंचायत थ्रू तुम्ही प्रपोज करतले स्पोर्ट डिपार्टमेंट पंचायतीच्या थ्रू प्रपोज करतले प्लस गव्हर्नमेंटाकूय त्या पद्दतीन आमी रिप्रेझेंटेशन दितले दोतोर आमगेलो आसा आमी सगळे विलेजेस वी आर गोइंग टू डू दीस कित्याक ही वस्त अजून कशीच पेड्यार जावंक दिवचे ना हाच्या फुडें आमी. म्हजें नांव फ्रेंसीस सारोश पूण म्हाका आसीस म्हळ्यार सगळे ओळखता. हे जोरीर आमी भुरग्यापणार सावन येवपी आनी सदां त्यो काजू दोंगराचेर चोरपाच्यो हावपाच्यो काजू मोवपाच्यो आनी निरो पिताले आमी. कांय वर्सांनी हांव रस्तो आमची जोरीक ही आमची मामी आहली MLA विक्टोरियान तेन जोर रिपेर केली रावंड अबाउट म्हाका 25 वर्सां पुणी जातली आनी आमी सदांच येताले जोरीर. मागीर देरपा तिका एक मर्डर जाली आनी कांय वस्तू तुका बिगडल्यो मागीर कोणचें येनाले जोरीर. हिंगा एकलोच येतालो आमचो प्रदीप हिंगुलेकार पावस तो गेम आपलो रोप घेवन येतालो नातालो वयतालो आनी हे आतां साबार 1920 वर्सां जालीं ही जोरीक कोणूच पळयना. आमी ग्रामसभा कितले पॉयंट घातले हे पॉयंट सरपंच जाता सगळे आपली बॉल्सां बत्ता घरा वयता कोणूच खबर घेयना जोरीची. कितले पाट सांगले आमी जर तर कोणें केलां सांगचें आमकां एका सभे कोणें इनिशिएटीव घेले जोरीची जाल्यार आमकां सांगचें. इवन आमी आतां फाटीं पासून प्रपोजल दिलो जोर सारकी करपाक कोणाकूच पडना. आयज आमचे रोटरी क्लब ऑफ पेन तेंचे आमी देव बरें करूं म्हणटा तोच आमचो अडुपडकार तनोज आमचे नेवीस आमचो अमित पालेकार आमची सगळी भयणी तोच गॅबी सर जॉन नाच ओ मायकल सगळे वावून आनी लोक आमचे गांवचे मेसेज आमी मेर्शेकार फुडें सरले आनी आयज जोरी लीप करूंक फुडें सरले तितल्यान हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुम्ही आमदार रुदल्फाक बा सांगला हाच्या बद्दल तेणे काडले असेंब्लीन न्हू जेन्ना लोकांचो इश्यू चलता तेणे जोरीचो पासून इश्यू असेंब्लीर काडला तेणे काडले असेंब्ली काडले तेणे. सो तुमकां दिसता कितें रिस्टोरेशन आतां जातलें तेणे हिंगा फाटीं आमचे MLAन हाडलो आमचे एका आमचो मिनिस्टर सुभाष शिरोडकार काडलो दाखयलें पूण आतां पळोवया आतां जातालें सुभाष शिरोडकारा कडेन न्हू. हांवूय मागता सुभाष शिरोडकार मातशें इनिशिएटीव घेवची आमची जोर रेडी करची म्हणून. म्हजें नांव निलेश खांडेपारकर आनी ही जी आयडिया आशिल्ली झरीची हे करपाची आमी एक WhatsApp ग्रूप तयार केल्लो आमी मेर्शेकार म्हणून आनी एक उगीच म्हाका अशी एक आयडिया दिसली सुचलें की कित्याक आमी ही मेर्शेची झर जी आसा आतां आजोशी आमी पळयलां काय बरें तांच्यांनी मेंटेन केलां आजोशी वॉटरफॉल ताजे पेक्षा हें काय बरें आसा. आनी ती म्हजी जी आयडिया संकल्पना आशिल्ली ती अमित बाबान तोनोजान बाकीच्यांनी सगळ्यांनी उचलून धरली आनी आज एक सगळे जाण आमी हे जाले आनी आमी मेर्शेकार हे पळय आसा इट इज जस्ट अ स्टार्ट ही सुरवात आसा. फुडें आमी नवीन हे प्रोजेक्ट्स घेत रावतले आनी हांव सगळ्यां कडेन मागता की जशी आयज प्रतिसाद दिला हाजे पेक्षा चड सगळ्यांनी दिवचो. आनी दुसरी गोश्ट अशी की जेन्ना आमी खंयचो इश्यू हे आमी मेर्शेकार ग्रुपान घेता तेन्ना आमचे लोकप्रतिनिधी आसात सरपंच आसा पंच आसा किंवा MLA ही ताची दखल घेतात हे सगळ्यांनी पळयलां आसतलें. सो हांव आमचे सरपंच आमचो सुशांत गोवेकाराक थँक्यू म्हणटा की ताणें आमकां ही वाट थोडी वीड्स आसा ते कट करून आनी ऑन द बिहाफ ऑफ विलेजस इतलें म्हणून हांव 2 उतरां सोंपयता. हांव न्हू म्हाका उगड आसा आमी भुरगे आसले तेन्ना इस्कॉल सुटले उपरांत देखून आमी बॅगां घेवन हिंगासर जोरीर न्हांवपाक येताले कित्याक हे उदकाक मेडिसिनल वॅल्यूज आहा आनी जेन्ना ताका आंगाक जोरीतून आमकां गामाय येताले ते गामाय रोखडेच आमचे हे जाताले वयताले. आनी तेन्ना तुमकां खबर आसतली सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आदलो आमदार बासीक ब्रांको तो स्कूटर घेवन हिंगासर येतालो आनी आमी तिका भुरगे आमी ल्हान भुरगे तेन्ना 10-12 वर्सांचे तो आमकडे आमल्यो खावपाक जो वट्टालो आमल्यो विचपाक कित्याक तो पोतीच घेवन येतालो आमल्यो व्हरपाक ते हिंगासर एक आमली आहा ते सांकवा कडेन त्या आमल्यो चड पडटाल्यो आनी सारक्यो गोड आमल्यो म्हणटकूच तेन्ना हिंगासर फ्रिक्वेंट मुवमेंट जातालो आनी जोरीक हिंगासर न्हांवपाक लोकांच्यो लायणी पडटाल्यो. पूण जालें कितें फाटीं हिंगासर कोणें स्वेज सोडली आनी कितें जालें आनी तें उदक पोल्यूट जालें. पूण आतां गोव्हर्मेंटान एफर्ट्स घेतल्या तें क्लीन करपाक म्हणटकूच आतां आमी मेर्शेकार हो ग्रूप पळय आहा हे कॉन्स्टंटली मॉनिटर करून हे फुडें हे पोल्यूट जावंक दिवचें ना आनी कशेय भाशेन हे आमी चालू दवरतले. आनी गोव्हर्मेंटाक एक उलो मागता जी मुर्पा जोर आहा ती कशी पळय सारकें हें केल्या तेणें ब्युटिफाय केल्या ते भाशेन ही जोर ब्युटिफाय करची आनी एक हो स्पॉट नोटिफाय करचो सो दॅट पीपल ऑल्सो फ्रॉम अदर विलेजीस एंड सिटीज कम एंड एन्जॉय दीस नॅचरल ब्युटी.
आनी पूण नथींग इज हॅपनिंग. ही आतां आमी म्हाका दिसता ब्युटिफिकेशन ऑफ द स्प्रींग आमी ऑलमोस्ट लायक 10 years बिफोर केसन आमी हो ग्रामसभाक रेजोल्युशन घेतलेलें आहा, बट इट्स नॉट वर्किंग आउट. सो हांव मागतलो आसलो आतांची कोण पंचायत आहा ताणी हेचेर इश्यू घेवन मातसो आमकां बरेंपण, एक विलेजीक एक बरेंपण. आमी म्हणटा डेव्हलपमेंट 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 म्हणटा तो कितें, बिल्डींग इज डेव्हलपमेंट न्हू. म्हाका दिसता एनवायरमेंट इज फर्स्ट कन्सर्न ऑफ द विलेज. आमी म्हणटा डेव्हलपमेंट फकत बिल्डींग मारली डेव्हलपमेंट दिसता, बट हे एनवायरमेंटार आमी सेफ केलें. म्हाका दिसता ह्या एनवायरमेंटा थ्रू दुसरे विलेजींकूय एक कितें आपणाचें एनवायरमेंट सेफ करपाक एक उमेद येतली. तशें हांव मागता आमच्या पंचायती कडेन तांणी हे पंचायतीन हेजेर मातसो कितें इनिशिएटीव घेवन फुडें वचून खंयच्या आपणाच्या मिनिस्टरांक एमएलएक धरून हे आमची जोर आहा तशी रिस्टोर करून एक विलेजीक एक ग्लोरी कशी करून दिवची. आतां तुमकां गॅबी सर उलयता, आतां तुमकां येवपाक हांगा वाट दिसता, येवपाक हांगा वाट साप नाशिल्ली, सारकी क्लोज जाल्ली. कित्याक आमी चड निग्लेक्शन केलां म्हणून. वयर वचून पळयत जाल्यार अजून पासून पळय न्हू वयर पावंक ना. वयर वयता तेन्ना पळयतले थिंगा पायपां कोलम्यान मोडोन पडल्या, फकत खांबे आसा आनी वचपाक तर सापूच वाट नासली. धबधबो बरो पडटा, आंबोलीच्या परस बरो वयर सावन पडटा तोय दिसता, पूण आतां वयतकूच कळटलें, त्या आदी कळचें ना. हें लीप करपाक काल आमकां सुशांत आमच्या सरपंचान हेल्प केलो आनी मुसुंदे कडेन सावन हांगासून आमी काल हें सगळें लीप केलें. त्या पासत आमकां सगल्यांक येवपाक बऱ्याक पडला. ही निग्लेक्शन केल्ल्यान ही उदकाची वाट आसा तितून कितें कितें पडोन आसा. लिपेज करीत जाल्यार आंबोली क्रॉस आमची मेर्शे स्प्रींग द बेस्ट जातली इतली गॅरंटी. आनी त्या पासत हांव पंचायती कडेन मागता तांणी खंयचोय घेवन हो प्रोजेक्ट घेवचो आनी हे क्लिनर्स करून ते बांदप हाडून हो एमएलएन ताजेर एटेन्शन घेवचें आनी पोत्तून आसली तसली आमची ग्लोरी दिवची म्हणून. देव बरें करूं. Gracias.